कुळेच्या दूधसागरात पिकनिकेक गेल्ल्या चौगांक मरण येयलें। पिकनिकेक म्हणून 5 जाणांचो पंगड सकाळीं वास्को सावन कुळ्या गेल्लो। दूधसागरात न्हावपाक गेल्ल्या चौगांचे बळी गेल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या। राम मदार, लक्ष्मण मदार, इराणा मदार हे तीग भाव विजय ह्या इश्टा बरोबर न्हावपाक गेल्ले। तिगूय IIT विद्यार्थी वास्कोच्यान पिकनीक मनोवपाक कुळ्या गेले। तांकां पेवपाक येनासले तरीकूय न्हावपाक न्हंयत देंवले। खोलायेचो अदमास नासतना फुडें वचत रावले आनी बुडले। त्यांच्या 5व्या इश्टान ताका वाचोवपाचो प्रयत्न केलो। बुडटा अशें दिसतकूच पुलिसांकूय आपयले, पूण टोसर ते बुडलेले। सकाळी आम्ही 7:30-8 ट्रेनीनसून येले आणि ट्रेन हिंगा 9 तशें पावलेले। 9 मागीर आमी थिंगासून सोलून येयलेले हिंगा पुलीस स्टेशनाक विजय लिफ्ट गेलो आणि एकलो ट्रक व टेम्पो आमकां हिंगा सोडले। मागीर हांवें उदो पयलो, हांवें सांगलें हिंगा नाका, हिंगा न्हावपाचें, हांव परत घेवन वयतालो तेमकां। ब्रिजार तेकू पावलेले आमी। मागीर तो इराणा लक्ष्मण तिगू भाव हा पळय, तेमी परत येले हिंगा सकयल येले। मागीर हांव येयलो तेमच्या वांगडा येयलो। मागीर तेमी भितर गेले न्हावपाक, हे कपडे बी काडून गेल्लो। हांव देखू गेल्लो न्हावपाकू। मागीर ते हांवें सांगलेलें थिंगा डीप हा, नाका, आमगे हायट देखू कमी हा। मागीर हांव सायडी येयलो, भायर म्हणल्यार थिंगा डीपान गेलो ना, हांव हिंगा सायडी येयल्लो, सायडी न्हावतालो। आमी तेगी एक सगळे हे भुताले आनी एकामेका हेल्प करपा वचून तेमी देखू बोलले। पण आता म्हाका सांग, तुम्ही चलत येयले ट्रेनीर, तुमचें नांव कितें तेंचें आनी तुमचें? फर्स्ट तेमगे व्हडलो भाव इराणा, मिडल भावाचो नाव राम आणि धाकटे भावाचो लक्ष्मण। आणि तो चौथो आसा तो कोण? तो विजय। आयटीआय कोण करताले? ITI राम आणि लक्ष्मण कोता। तुम्ही आयज ITI चुकोन येयल्ले काय ITIतल्यान सुटी आसली? ना, ITI आता हॉलिडे हा, तेक लागून ITI मंडेसून स्टार्ट जाता। तेमी सांगलेले टील सॅटर्डे आमी फ्री हा, आमी या म्हणून पिकनिक। कितले जाण येयले तुम्ही? कॉलेज कोता, हांव फादर आग्नेल कॉलेज कोता। कितले जाण येयले तुम्ही टोटल 5 जाण येयले। 5 जाण येयले, 4 जाण बुडले, तू एकटोच आहे? मागीर बुडटगीर तुवें कितें केलें? हांव बुडटो कितें तेमगे हात पयलो, हांव अशें कोता आसले तेमी। हांव कितें केलो, हांव कितें हेल्पा पयता आसलो कितें हा म्हणून। मागीर हांव लाकड गेलो, लाकड थिंगा पावना आसलें, लाकड उडयल्लो हांव। मागीर हांव डायरेक्ट धांवलो आनी थिंगा एक आंटी रावलेले ब्रिजीको, तेणी एकल्याक रावयलो आनी सांगलें म्हाका पुलीस स्टेशना सोड म्हणून। पुलीस स्टेशना पावलो आनी सगळे सांगले पुलिसाक बी। मागीर पुलीस येयले? तोपर्यंत मेल्ले तेमी। ओके। पुलीस येयलेले आनी तेमकां भायर काडले तेन्ना मेलेले। तुवें तेंच्या घरा बीन सांगलें फोन करून? तेमगे कॉल येयल्लो, सांगले ते म्हाका। आनी ते तिगूय जाण भाव डेथ जाल्यार ते खंयचे एक्झॅक्ट म्हणल्यार म्हाका ते खबर ना, पूण ते हिंगा शिकपा येयल्ले। शिकपा ना, म्हणजे वास्को खंय रावता? वास्को तेमी निवाडेम संतोशी टेम्पल थिंगा रावताय, तेमी रेंटा रावताय। ऑलरेडी सांगलेले आसा कितें पुलीस डिपार्टमेंटान सांगलें, तरी पूण वॉच कोण करतलो 24 वरां? डायरेक्ट चलोन येता, ते चलोन खंय वयता तेय लोकांक कळना। अकस्मात येयले, उदकान देंवले, बुडले, हें अशें चलत आसा हांगा। तेजे कशें म्हणून थांबपाचें, कशें म्हणून थांबपाचें? ऑलरेडी पंचायतीन जी एक्शन घेवपा आसा ती सगळी केल्ली आहा। जर कोणी मातशी सुद्दां न्हंयचेर दिसल्यार तांकां पुलीस जे आसा ते वयर काडटा। पूण 2 मिनटांनी आतां ते हांवें आयकलां ते दिसता ते ट्रेनीरसून चलोन येयल्ले खंय। आतां ते न्हावपा येयले काय खंय चलत वयता कशें कोणाक कळटलें? फक्त एक 5 मिनटां सुमार ते न्हंयचेर आसलेले। 5 मिनटां भितर बुडले बुडले। हे प्रकरण कमी जावपा तुका दिसता कितें करपा जाय कशें? आनी कितें आमची ज्यो दुसागराची न्हंय आसा सगळी न्हंय खंयच्यान नाल्यार खंयच्यान तरी वचपाक वाट ह्यो आसात आनी सगळ्यो वाट्यो काय कोण बंद करूं शकत ना। ते कितलोय गव्हर्मेंट सुद्दां हें केलें जाल्यार। येल्ले कडेन कुळ्या तांकां मेटावड्यार चलोन वयतना न्हंयचेर बरें उदक दिसलें, ते येयले, न्हावपाक गेले, खंय तरी तांकां पेंवपाकूय कळनासलें आनी उदकाचो अंदाज न येयल्ल्या कारणान हितूंतले 4 जाण डेथ जाल्ले आसा। तितूंतले 3 जाण कॉलेज स्टुडंट आनी एकटो तेंच्या वांगडा येयल्लो, म्हणजे तेंचोच घरचो। म्हणजे टोटल एका फॅमिलींतले 3 जाण भाव हांगा बुडून मेल्ले आसा, अशी दुख्खद घटना घडलेली आसा। पळोवपाक गेला जाल्यार हांगा सेफ्टीच्या दृश्टीकोनान कांयच ना अशें दिसून येता, कित्याक
आमची कुयेची जी येदी व्हडली पंचायत आसा बरी गब्बर अशी पंचायत तेंच्यांनी हांगा खंय तरी फलक लावन आपले एक रुटीन चेकअप दवरपाचो आसता कितें तरी दवरपाचें आसता कित्याक गांवांत येवन अशे खुबशे घटना हांगा ह्यान पयलीं घडलेले आसा तेका लागून हांगा आमकां तरी कांय दिसून येना खंय तरी पुलिसांनी हितून लक्ष घालपाची गरज आसली पूण आयज जेन्ना अशी गजाल घडटा खंय तरी ह्यान फुडें प्रशासनाक जाग येतली काय ह्यो अश्यो घटना घडपाक जायना हेच्या खातीर प्रशासन जागे जातले काय हो एक प्रश्न निर्माण जाता.